नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. एसटी आरक्षणा सयत हेर म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा करपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे मंगळारा दिल्ली गेल्यात. दिल्ली केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेवन म्हत्वाच्या विशयांचेर ते चर्चा करतले. एसटी आरक्षणाच्या कार्यवाही खातीर केंद्रा कडल्यान अधिसुचोवणी जारी जावपाची गरज आसा. हाचे खातीर मुखेलमंत्री केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेवपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला एनडीए सरकारान 12 वर्सांचो कार्यकाळ पुराय केला. हे निमतान राज्यांत कार्यावळी जातल्यो. हे विशीं लेगीत चर्चा जातली. भाजपाच्या कोर समितीची बसका मंगळारा जाली. हे बसकेक प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. हे बसकेंत 12 वर्सां पुराय करपा खातीर एनडीए सरकाराक परबी दिवपी थाराव संमत जालो. नगरपालिका मंडळाचो कार्यकाळ सोंपिल्ल्यान सरकारान मडगांव, मुरगांव आनी म्हापशें नगरपालिकेचेर प्रशासकाची नेमणूक केल्या. मडगांव पालिकेचेर दक्षिण गोंय अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोठावळे, मुरगांव पालिकेचेर नागरी पुरवण खात्याचे संचालक जयंत तारी आनी अतिरिक्त पंचायत संचालक फिओना कार्दोस हांची म्हापशें पालिकेच्या प्रशासक पदाचेर नेमणूक केल्या. हे विशींचो आदेश जारी जाला. कार्यकाळ सोंपिल्ल्यान आतां 11 नगरपालिकांच्यो वेंचणुको जावपाच्यो आसात. हाचे पयलीं हेर पालिकांचेर सरकारान प्रशासकाची नेमणूक केल्ली. मंगळारा आनीक 3 पालिकांचेर प्रशासकाची नेमणूक केल्या. वेंचणुको जावन नवें पालिका मंडळ येय मेरेन पालिकांचेर प्रशासक आसतले. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती डॉ सी.पी. राधाकृष्णन हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या सुवाळ्यांत मारियो मिरांडा हांचे कार्टूनाचें प्रदर्शन भरतले. तशेंच कार्यावळींत मारियो मिरांडा हांच्या खासा स्टॅम्प कव्हराचें अनावरण जातलें. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हे विशीं म्हायती दितना सांगलें. 40व्या स्टेटहूड डेच्या निमित्तान आमकां मानादील व्हायस प्रेसिडेंट सी.पी. राधाकृष्णनजी हे गोंयांत स्टेटहूडच्या कार्यक्रमाक येता. आमचे हॉनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा हे बी त्या कार्यक्रमाक हजर आसतले. कला अकादमीत 10:30 वरांचेर आमी स्टेटहूड डेचे फंक्शन हे सेलेब्रेट करता. कुंकळ्ळी ते बाळे मेरेनच्या रस्त्याच्या चौपदरीकरणा खातीर 1,880 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर करपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच केंद्रीय रस्ते आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांचे उपकार मानल्यात. हे विशीं उलयतना तांणी सांगलें. 1,800 कोटी रुपया फॉर द आमकां कुंकळे बायपास, कुंकळे टू बाळ्ळी ह्या बायपासा खातीर सँक्शन जाला. ताचें कामूय बी रोखडेंच खूब बेगीन जातलें. 6 लेन नॅशनल हायवे तो आमी कन्स्ट्रक्ट करता. ऑलरेडी कंजेस्टेड एरिया कुंकळे टू बाळ्ळी हाज्या पर्यंत आसा आनी पळयता की सगळो बायपास कंप्लीट जालेलो, तितकोच रोड उरलेलो. डिजिटल इंडिया कॅम्पेनाक 12 वर्सां पुराय जात आसतना गोंयचे उद्देजक रघु शेटे हांणी आकाशवाणी कडून उलयतना आपलें मत उक्तायलां. Digital India initiative 10-12 years ago, just to make one demand draft. All the way you have to go to the bank, fill out the form, then take the printout, you take out your time, fuel, everything. So there are other impacts, positive impacts of digital India to our country. And not only big businesses, but also smaller traders can connect from the phone to the world. So it's a very good initiative by Honorable Prime Minister, and we have to take it ahead more and more to the rural areas. We have started using less paperless offices. Good impact of environment. Our time is saved as well as your money is saved, your fuel is saved. हवामान. राज्यात आयज जगला आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. ते फाटभुंयेर पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. गोंयांत कांय सुवातांनी किरकोळ पावसाची नोंद जाल्या. पणजे चडांचड तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.6 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवां चडांचड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.2 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या पयल्या क्वॉलिफायरच्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 92 धांवड्यांनी हारोवन निमण्या फेरयेंत पावल घालें. आयज सांजे 7:30 सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स पंगडा मदीं दुसरो एलिमिनेटरचो खेळ जातलो. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं, कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसप गरजेचें. तशेंच प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपा जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.